Psalm chapter 54 verse 2. देवा मुझे मागणें आयक, मुज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. John chapter 1 verse 14. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. दैवीक नियाळाची उतरां. Psalm chapter 54 verse 2. देवा मुझे मागणें आयक, मुज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. Psalm chapter 55 verse 18. मुजे विरोध झुजतेल्यांच्या हातांतलो तो म्हाका सोडोवन शांती दितलो, कित्याक मुजे दुस्मान जायते आसात. Psalm chapter 57 verse 5. मूस मळबा वयर तुजी व्हडवीक दाखय, देवा सगळ्या पृथ्वेर परजळू तुजी महिमा. Psalm chapter 60 verse 12. देवा सोवे आमी जैत जोडतेल्या, आमच्या दुस्मानाक तो पांयां तळा मस्तितलो. Psalm chapter 61 verse 1. देवा मुजो उलो आयक, मुज्या विनोण्याक कान दी. John chapter 14 verse 14. तुमी कितेंय मुजे नवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो. Exodus chapter 23 verse 25. तुमी सरेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आनी हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर आशिर्वाद घालतलो आनी पिडा शिडा तुमचे तांव पयस करतलो. Exodus chapter 23 verse 26. तुमच्या देशाच्या स्त्रियाचो गर्भपात जावचो ना आनी तांचे पैकी कोणूच वांजडी उरची ना. हांव तुमकां परिपूर्ण आवक दितलो. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. John chapter 6 verse 27. नास जातल्या तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय, बगार वावुरा तुमी सासणीक जिणेक बालता तसल्या खाणा खातीर. हें काण मनशा पूत तुमकां दितलो, कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या.